आज चिमला एक रस्त्याचेर अत्यंत दुर्दैवी घटना घडली. तातूंत भितर खुबश्यो गाडयो इन्वॉल्व जाल्यो. एक्सिडेंट जालो तातूंत भितर आनी कितलेशेच लोक सिरियसली जखमी जाले. एकलो तातूंतलो आमकां सगळ्यांक सोडून गेल्लो आसा. आनी अशा परिस्थितीत ज्या पद्दतीन कामां आज चालू आसा वेगवेगळ्या नॅशनल हायवेचेर रस्त्यांचेर पयर हांव पळयतालो की पेडण्या लोकांनी रस्ता रोको केल्लो की थंय काम अर्दकुटे आसा, काम बंद उडयिल्लें आसा आनी डेब्री सगळी रस्त्यार आसा. हे सगळे कडेन चालू आसा. म्हणून हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां की सरकाराची जबाबदारी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरां कडल्यान काम सारखे व्यवस्थितपणे करून घेवपाची. पब्लिकाक त्रास जाल्लो जावपाक जायना. लोकांक आज जे गाडयो घेवन वता, स्कुटरी घेवन वता तांकां कसलोच त्रास जावपाक जायना. खंय जाय ते डायव्हर्शन करपाक जाय, खंय जाय ते डेब्री सगळी पडिल्ली आसा ती लिफ्ट करपाक जाय. ते आज कांयच जाल्लें पळोवपाक मेळना. म्हणून सरकाराची कडेन म्हजें मागणें आसा की ताबडतोब ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक कामां स्ट्रीमलायन करून जाता तितले बेगीन ह्या रस्त्याचेर पडिल्ली डेब्रीज काडची. जी कामां बंद पडल्यात ती चालू जावची आनी ठरावीक वेळे भितर ही कामां कंप्लीट करपाचो सरकारान आदेश दिवचो अशी म्हजी मागणी आसा. हांव कांयच रिएक्ट करना. एक्सिडेंट जावप हो प्रत्येक कोण गाडी चलयता ताजेर अवलंबून आसा. सगळ्यात पयलीं पयर रातचो बांबोळे रातचो जो रोड एक्सिडेंट जालो आनी 2 मनशांक मरण आयलें तांच्या फॅमिलीक हांव म्हजे कॉन्डोलन्सीस ऑफर करता. आत्ता जे तुमी 2 व्हिडिओ पळयले तो एक व्हिडिओ 2019 नोव्हेंबराचो आसा जाका आतां 14 तारखेक 6 वर्सां कंप्लीट जातली. आनी त्या व्हिडिओन आमचो मडगांवचो जो डिफेक्टर आमदार आसा ताणें क्लियरली सांगिल्लें की रोड एक्सिडेंट जे जाता ताचे खातीर सरकार जबाबदार आसता. तेन्ना तो ओपोजिशनान आशिल्लो. आतां सेकंड व्हिडिओ जो आसा तो आमी पळयलो तो कालचो व्हिडिओ आसा. सध्या तो देवाक फटोवन, लोकांक फटोवन, मिडियाक फटोवन सध्या ह्या सरकारान वचून डिफेक्ट जावन PWD मिनिस्टर जाला. आनी आतां ताचे विचार बदलले. आतां तो म्हणटा की जे रोड एक्सिडेंट जाता ताचे खातीर हे जे लोक गाडी चलयतात ते रिस्पॉन्सिबल आसता. मागीर इन शॉर्ट तो म्हणटा की सगळे गोंयकार रिस्पॉन्सिबल आसा. सगळ्यात पयलीं हो जो ताजो क्रुअल आनी इनसेन्सिटीव स्टेटमेंट आसा तो हांव स्ट्रॉंगली कंडेम करता. आनी ताका विचारपाक सोदता अशें जर आशिल्लें जाल्यार थोडे दीस पयलीं जे लोक फोंडान पडून तांकां मरण आयलें तेन्ना तो ओगी कित्याक रावलो? तेन्ना ताचेर कांय रिएक्शनां कित्याक दिवना ताणें? दुसरें, हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याक सांगपाक सोदता की जे हो जो सध्या मडगांवचो डिफेक्टर आमदार जे इनसेन्सिटीव आनी क्रुअल स्टेटमेंट्स ह्या दिसांनी काडटा, कित्याय कितें उलयता, तातूंत एक गोष्ट दिसून येता की ताचो मेंटल बॅलन्स टोटली हल्ला. हांव सीएमा कडेन मागता की ताका ह्या PWD मिनिस्ट्रींतल्यान बेगीनच्या बेगीन देंवोवचो, नाजाल्यार एक दीस हो आमकां सगळ्या गोंयकारांक फोंडान घालतलो.